सगळीं आमी उबी रावन सुरवातीचें गायन गावया. तुजे सोरशी आयल्या हांव दोनया, ए 35 पान 19, ए 35 पेज 19. तुजे सोरशी आयल्या हांव दोनया, म्हजो तुजी मागू गावता, आयजोर तुजा सोमेसाची दोयेन बागोय गरज आमची, दोयेन बागोय गरज आमची. तुजे सोची आयल्या दोनया, ओ बंधुका मोय मार्गा, घालतू नदर देवा तुजी सोमेसाचेर काकुतीची, सोमेसाचेर काकुतीची. तुजी सोची आयल्या दोनया, तुजे आदीन करूंक आमकां, घे तूं आमकां तुज्या हातान आनी गोठोर तुज्या गोपान, आनी गोठोर तुज्या गोपान. भाव भयणीनो, त्यो बरो दीस तुमकां दिवं. तांचीच कृपा दी. देवाक दिनवासूया. देवान आमकां आनी एक दीस दिला. हे दिसाचो बरो फायदो काडूंक ह्या मिसान आदार मागुया. आयचें मीस आमी भेटयता फिलोमेना फेर्नांडीस ओतम्यान तिज्या खेरीतमेन तिजे पासून मागुया. तिजे पासून मागतना मागूंक लायलां आरियाना रेबेलो बर्थडे तिचो, तशेंच रोजो फेर्नांडीस आनी हेनरिका कुरेयो आनीकूय कोण बर्थडे मनयता तांचो उगडास करुया. भोव करून पिडेसा दुयेंत आहा तांचे पासून मागुया. एकामेका पासून मागून त्या मिसान बरे भशेन वांटो घेवचो. बापची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी आमचो आस्कारी पात्रान भाग्योन मिंगेल ताजें नव्यान सुरू करता. आमच्या जाणट्यांनी ताका ह्या गांवचो आस्कारी करून घेतला. बोडवो तो मनीस न्हू, तो जिवीत कितें ताका जिवीत ना, पूण एक मिंगेल म्हणचें हू is like God, देवा सारको कोण. आनी हो मिंगेल विस्वाशीपणान देवाची सेवा चाकरी करता. तर आमी क्रिस्तांव मनशां कशी विस्वाशीपणान मोगान सदां देवाची चाकरी करूंक ताजी विनवणेन ह्या आख्ख्या नवेनान आमी मागुया. आनी आयचें पयलें वचप तिमोताक बरयल्ली चीट भाग्यान पावलची. तो साबार बुद्धी ताका दिता. दोन तांतल्यो बुद्धी जावन आसा मूड सगल्या वायटाचें, आस दुडवांची अशें पावल ताका सांगता. दुडवांची आस केन्ना करिनाका, कित्याक मूड सगल्या वायटाचें तें दुडू. दुसरी वस्त ताका सांगता आमी संवसारांत कांय घेयनासतना येयल्या, कितेंच घेवन वेशेना हांव, त्या पासत शाणेपणान संवसारी जिवीचे तो आमकां सांगता म्हूण समजुया आनी खेरीतपणी ह्या पयल्या वाचो बरे भशेन आयकुया. आमचें मागणें देवाक मानूंक पातकें म्हूण ओडकुया. सगळें आमच्या गुणाचें बोगसून देवा लागीं एकामेका लागीं मागुया. तुका धरून म्हणुया, हांव पात देवा आनी तुमकां भाव म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तनान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. आमचो अपराध, आमचो अपराध, आमचो व्हड अपराध. ह्या पासत सदां कुवार मरी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां तुमकां भाव भाव भयणीनो भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. मागता. सरपोत बिदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक सोसणीच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या. प्रातुया. देवा, सगल्या वस्तूंचे रोसणारा आनी सांबाळणारा, आमचे तुजे दाळ दिश्ट घाल. सगल्या काळजान सेवा तुजी करून बोक्सान तुजें जोडूंक आमकां सगल्यांक फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. बसून देवाचें उतर आयकुया. बागेवन पावलून तिमोताक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या, हांवें सांगलां तें शिकोय आनी पाडूंक लाय. जर कोण वेगळें कितें शिकयता आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें रोख बरें शास्त्र आनी खरें भक्तीक लागता ती शिकोवन मानून घेना तर तो गोरवी आनी बिलकूल नेणार. तरी पूण उतरां विशीं वाद विवाद आनी झगडीं करप असल्यांचेर तांचो इकलो. देखून नाटकायो, झगडीं, अपमान, ओळखे दुबाव आनी सरोन सरोनांत असल्यो दुस्मानकायो गिन्यान ताऱ्यार नासलेल्या आनी स्वताची ओळख नासलेल्या मनशांक लागून उप्रासतात. देवाची भक्ती फायदो दितली म्हूण ते समजतात. देवाची भक्ती फायदो दिता खरी, पूण आपणाक दिलां तितल्या दादोशी आसात तांकां. आमी संवसारांत कितेंच घेवन येवंक ना, तशेंच हांगासून कितेंच घेवन वेचिना म्हूण दुबावूच ना. म्हणटोच आमकां जेवंक खावंक आनी न्हेसूंक पांगरूंक आसल्यार आमी खोशी जावया. गिरेस्त जावंक सोदतात ती ताडणेक, फासाक ओ पिश्यां आनी नुकसाण हाटात तसल्या वोदवोन्यांक सांपडटात. ह्यो मनशाच्यो बोज्म आनी नास करून तांकां बडयतात. सगल्या वायटांचें मूड दुडवाची आशा. असली आशा धरून कांय जाणां बावार्थातान कडसरून गेल्यांत आनी सोबार कश्टां दोगरांत सांपडल्यांत. पूण तूं देवाच्या भक्ताक ह्या वस्तूंक पाठ कर. प्रमाणीकपण, भक्तीपण, भावार्थ, मोग, सोंसणीकाय, बळेपण ह्या सगळ्यांचेर तुज्या दान मन दवर. भावार्थाचें झूज भावार्थ बरे भशेन झूज. सासणाचें जिवीत जोडून घे तर ताचेच पासत सोबार गोवयां मुखार तुवें बाबार्थाचें सारकें उच्चारून केलां तेन्ना तुका आपयला. देवाचें उतर हें. देवाचें वडपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. काळजान गरीब ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. म्हणुया, काळजान गरीब ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. वायटा विघ्नाच्या वेळार दुस्मानाची विकोटाय म्हाका वेळो घालता तेन्ना कित्याक म्हूण हांव भियेतलो? दुडवांचेर आसा तांचो सगलो विस्वास, ग्रेस्ताय वाडल्या म्हूण मिजास करतात. जबाब, काळजान गरीब ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. पयशांनी आपली सोडवण जोडूंक खंयच्याच मनशाक तांक ना. आपल्या जिवाचें मोल देवाक फारीक करून कोणाच्याच हातांत ना. मनांतलो जीव निवारूंक मनशाचे हात पावना. दुडू मोडुनूय जिवीत सदांकाल तगूंक जायना. हाका कसलोच उपाय ना. फोंडांत वेतलो तो वेतलोच. जबाब, काळजान गरीब ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. पेल्याची ग्रेस्काय वाडत गेली म्हूण भियेनाका. ताच्या गोराबाच्या नांवरूप चोडलें म्हूण कांयच परवा करची गरज ना. मरून वेता तेन्ना कुस्कूट घेवन वचना. जोडिलें नांवरूप ताचे फाटल्यान फोंडांत कांय देंवचें ना. जबाब काळजान गरीब ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. हांव म्हगेलो सुस्त सुखान जियेतलो म्हूण लोक म्हाका वाखाणटलो अशें तो जिणेंत आपलीच व्हडवीक चिंततालो. पूण उजवाड आनीक पळोवचें ना त्या आपल्या पुर्वजांक तोय बी सांगात करूंक वेतलोच. जबाब काळजान गरीब ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. उद्गार. बापा स्वर्गा आनी प्रिथुमेचे दोन्या सर्गीचें गूट सुपुरल्यांक उक्तें केलें देखून हांव तुका दिन वाचतां. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. हाचे मागीर भाशण करीत आनी देवाच्या राज्याचें शुभवर्तमान परगटीत जेजू एका एका नगरांतल्यान आनी गांवांतल्यान गेलो. ताजे सांगाता ताजी शीस जाचे वेले ताणें देंवचार काडले, जांकां पिडा रोग तांचे बरे केलेली. त्यो कांय वस्तऱ्यो ताजे सांगाता आसल्यो. मारी मागदाल्यान म्हणटा ती एरोदीच्या कारभाऱ्या कुसाची पोतीन जुआना आनी सुजान आनी साबार दुसऱ्यो बायलो आपलो दुडू आडको मोडून ताजी सेवा चाकरी कोत्ताली. क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बसा, सिडावन. भाव भयणीनो, पयलें वाचप आयचें भगेन पावलूची चीट तिमोताक. हो तिमोत भगेन पावलून ताका कन्वर्ट केलोलो आनी बिस्न केलोलो. पयशिल्ल्या गांवान वयतोच साबार चिटी तो तांकां बरयता बूद दिवंक. आनी आयज आमी आयकलां हे पयली चिटीन तिमोताक भाग्योन पावलू बुद्दी दिता. पयली बूद, सगल्या वायटाचें मूड जावन आसा आशा दुडवांची. आमी पळयलां दुडवांची आस करप जावन आसा एक मूड सगल्या वायटाचें. दुडवांकूच लागून जायतें वायट संवसारान येता. हें भाग्यान पावलू तिमोताक सांगता, आस दुडवांची करी नाका. दुडू आपशी येतले, देव तुका आपशीन पावतलो, पूण आस करी नाका. आस केली जायत जायतें वायट करूंक पावतलो अशें भाग्यान पावलू तिमोताक सांगता. दुडवांची आश मूड सगल्या वायटाचें. दुसरी वस्त पावलू उगडास करता ताका, आमी संवसारान आयल्या, देवान आमकां संवसारान धाडला, कितेंच घेवन येवंक ना. ल्हान भुरगीं आसतना आमी कितेंच घेवन येवंक ना. मेल्या उपरांत कितेंच संवसारांतल्यान घेवन वेचें ना. पूण जशें पळय आमी जियेता दिसता की आमी संवसारांतल्यो जायत्यो वस्तू घेवन वेतले, गिरेस्ताय घेवन वेतले, भाटां घेवन वेतले, नांव घेवन वेतले, दुडू घेवन वेतले, हें आमी चिंतता. आनी हेच पासत ह्या वस्तू खातीर आमी आख्खें जिवीत झरयता, जायते त्रास जायते कश्ट करता, हें सगळें एकठांय करूंक. पूण मेल्या उपरांत हें सगळें हांगाच सोडून वेता. तर आयज भाग्यन पावलचें शाणेपण आमी घेवया. संवसारांतली कसली वच आमी घेवन वेचें ना. मेल्या उपरांत मनीस एम्प्टी हँडीड. अशें अलेक्झांडर the great एक व्हडलो मनीस, झुजारी, तो जायते गांव जिंकलोलो, फामाद जालोलो, व्हडलो जालोलो. मेल्या उपरांत ताज्या मोन्नाक दियोजनीस ताका काशान घालतना उक्त्या हातांनी घालता आनी उक्त्या हातांनी घातल्या उपरांत तो लोकांक सांगता, हो मनीस, this is the man, ताका संवसार पावन आसलेलो, गिरेस्त संवसाराची पावन आसलेली, आयज तो मेला, वेता, कांयच घेवन वचना, उक्त्या हातांनी वेता. इश्टानो, आमी तशेंच उक्त्या हातांनी वेतले, पूण घेवन कितें वेतले? बऱ्यो करण्यो, गूड डीड्स. आमकां चान्स सोयीक मेळता जायतें बरें करूं, त्या पासत शाणेपण उजार करुया आनी कितेंय बरें करूंक कोणाकूय मेळता करात. ती आमची गिरेस्ताय. फुडल्या जिवितान फकत तेंच घेवन आमी वेतले, बरें ओ वायट. म्हणटा आयज आमी बसोन चिंतूंक जाता, सांजे टायम मेळता पळय तेन्ना म्हज्या बँक एकावंटान कोरण्याच्या कितें चड आहा, बरें चड आहा ओ वायट चड आहा. आनी आयज तर हांव मेलोलो, हें वायट घेवन देवाशी वेतलो आसलो, म्हणटा फुडाराक दुखी जातलो आसलो. त्या पासत शाणेपण मागुया आनी शाणेपणान जाता तें बरें. एवरी डे, एवरी टायम, खुच्या वखतार कोणाकूय तर कितें बरें करूंक जाता करुया. हें सगळें बरें म्हज्या बँक एकावंटान वेता आनी तें मेल्या उपरांत हांव तें बरें घेवन देवा मुखार वेतलो. तर इश्टानो, भाग्यान पावलून तिमोताक शाणेपण दिलां तें आमी आपणावया आनी संवसारान बरें करीत रावया आनी एका बऱ्या बऱ्या मरणाक तयार रावया. हें देणें फावो जावंक आयच्या मिसान मागुया. बसुनूच भेटोवन हें गीत गावया. गायन गावया तुज देण्यांक फावो जालो, सी 35, पान 43, C 35, page 43. तुज देण्यांक फावो जालो, प्रितुवेन आमकां दिलो, मनशाच्या वावरान केलो, पेटयता तुका उडो, वाखाणी तुका, वाखाणी तुका बापा, दी आमकां, दी आमकां जिवा उडो, वाखाणी तुका, वाखाणी तुका बापा, दी आमकां, दी आमकां जिवा उडो. उबे रावया. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपोत विदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दुयेन आमची मागणी आयक, ही आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मनाक केलेली भेटवणी समेस्तांचे सरवणेक उपकारू शिकोर. हे आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूच्या नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काड जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थांय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. वय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोत बेदारा आनी सस्नाचे देवा, सरकाऱ्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासण्याची कसली गरज तुका ना, तरी आमी तुका दिनवास जाल्यार हें तुजेंच आमकां एक देणें. आमच्या दिनवासांचें प्रार्थन तुजी व्हडवीक बिलकूल चड होयना तरी आसतना असलें प्रार्थन करून क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदुतांचो दलबार मान भोवमान तुका दितात. तांचे बराबर आमचे तडे मेळून आमी सगळीं इस्तुती तुजी गायता. पवित्र पवित्र गवाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी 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 तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी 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 तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदनी पवित्र कर्म आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समोर पुची. तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान ससणी कराराचें हें रगत. पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमची बसत समेस मनशां बसत ते रावतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो घट परगटुया. सुमया जेजू आमी वोवडो खाता आनी हे कालसीतले पियेता. इतले फावटी तूं वैभवारे सोय आमी तुजें मरण परगटा. बापा जुरीच्या मरणांचान पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपद उगडास करता. रो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां तुवें फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. अंजुरीची कुणारागो शेवतल्या मातसो पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखेर तुमीचेर विश्रायल्ले पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या वाग्यान बापा, फिलीप नेरे आमचे गवडे बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवंसो धरून मेल्या ते आमच्या सगल्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोल पडूंक फावो कर. आमकां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाच्या मायेत सांगतीन लेकीन धरम दत्ता आनी चोरकाणी तुका मानवल्या सगळे बॉक्स बरोबर सस्तांचे हात चुकान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तेज जेजू वरवीं, तेज जेजू सांगता, तेज जेजू थांय पवित्र आत्म्यांचे एकपणान सर पोद विदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया. आमच्या जिविता पासत करीत पळय आमच्या क्रिस्तांवपणा पासत तुका दिन वाचुया. शाण्यापणान आमचें जिवीत जिवंक जायतें बरें करूंक वायट पयसावंक एक एकल्याक आमकां दाद दी म्हूण बराबर बापा लागीं मागुया. आमचे बापा तुवें राज तुजी कशी आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां रोज आनी आमकां चाडणेन पुरोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून जिवितान आमकां सवस्ताय दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंडरा जेजू क्रिस्तच्या येण्या बरोशान आमी ओतरेकता. तर आमकां तुदार काकुती सर पातकांतली सुटोय सोराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमचे धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण निज्या पवित्र सभेच्या वार्ताचेर दिश्ट घाल. जे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमचो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनां. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमची सवे. शरीर हो जेजू खरो देवाचो पूत आपल्या संवसारी जिवितान सदांच दुसऱ्यांक बरें करीत केलो. आमी तशेंच करूंक तो मागता की देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती हे जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक आमकां आपयल्या. सगळीं आमी सुभागी. म्हाका फावना. कोमियांच्या वेळार गायन गावया. डी 30 आनी 2 मोगा वांटप पान 60 आनी 4 डी 32 पेज 64. देवा उदर मोगान घेता देवा उडो मोडून वांटा तशेंच आमकां फावो जाली जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता गोरी बाबळ सोगली जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता गोरी बाबळ सोगली मोगा वांटप जाता पिसा चडटात घरान चलतात गांवान दोन दोन असले पेटोवणेचो उजवाड आमच्या साक्षी दिवो जाता प्रिते साक्षी दिवो जाता सरकार सोदोर सुजो जाता प्रिते साक्षी दिवो जाता सरकार सोदोर सुजो भुकेक लागून पिडेक लागून बाबूल रोटा दुखीन बुडून चलया आमी संवसार बुडून दुकां बसून काळजां बुसून गोरचे वताक पांगरूंक न्हेसून बोरवासाची दिवली पेटोवन गोरचे वताक पांगरूंक न्हेसून बोरवासाची दिवली पेटोवन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेरूचें मास आनी रगत आमी आतांच घेतलां. ह्या सर्गींच्या देण्यांचो गूण आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीन आमी भोगी सकोर अशें आमचें जिवीत न्हय बगर जेरूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूच्या नवीन. आमेन. उगडास करता भाग्योन मिगेलीची नव्यान आयज सुरू जाता सांजे 5:30 पयलो तेज मीस सेरमावन साल. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. सोरपोत बेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वतात शाण्यापणान बरें जिवीत सदां जिवंक वावरात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळपकार.